Devotees of Lehrai from Savardat stage a protest march to Water Supply Department office in Bicholiam, demanding immediate restoration of water supply. With taps running dry, the Dhon devotees said they are facing severe hardship and are currently relying on water from nearby streams for daily needs. Protesters urged authorities to take urgent action to resolve the issue, highlighting the difficulties faced by devotees during this period. आणि आता धोणाकूय पाणी ना, न्हावपाकय पाणी ना, पिवपाकय पाणी ना, भुरग्यांचे हाल सगळे हाल, उमळूकूय पाणी ना. येयल्ले आसा खंय खंय वयता 3 किलोमीटर आमकां वयचें पडटा व्हाळाक पाणी 3 किलोमीटर आहा. थंयसून वचपाक आनी येवपाक आमकां कितको टायम जावो तो पळया. रस्तोय ना वयपाक. आनी पाणी खंय ना, तो फार्मर तो दुसरो पाणी सोडपाक येता न्हू, तो परत आमकां पाणी पावला काय न पावला ताका खबरूच ना पाणयाची. सगळी हॉटेलां भोंवता काढून उडय नकाच आमकां किती दिसले बरो. आयज 8 दीस जाले प्रत्येक पाणीच ना आमकां अजिबात. कितें करपाचें आमी हेचे फुडें कितें करपाचें आमची सांगा पळया तुमी. सुटान सुटान आनी कितें करतले आमी सांगा. हॉस्पिटलान वचून सांगा म्हणटा आमकां. हॉस्पिटलान येयल्यार अशी प्रॉब्लेम. आता तुम्ही कितले सध्या धोरण आसा थंय लोक कितले तांकां पाणी ना आमी 110 धोण आहा, तांकां अजिबात पाणी ना. आनी बाकीच्या लोकांक पाणी ना. तांकांय ना बाकीच्या पाणी. टँकर बी कितें टँकर आमकां 8 दिसांनी एकदां येयल्लो बुधवार आसा, थंयसून टँकरय येवंक ना आमकां. कितली 80 घरां न्हू 80 घरां आहा टोटल. पुरो आणि आता तुम्ही ऑफिसान येयल्ले ऑफिसान येयल्ले तो सोय ना न्हू. येता हांव उमेश शिंगाडे उलयतां लाटंबार सेल सावड्डेंतल्यान. आमकां लास्ट 5-6 म्हयन्यां कंटिन्युअसली प्रॉब्लम आसा उदकाचो, पूण आमी 2 फावटी येवन पयचे पयलीं गेले आमी. आनी आमचो अध्यक्ष धनगर समाजाचो तसोच आमचो पंच फॉलोअप घेयत आसा. आनी आमी तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें की उदकाची आमी सोय करतले. आनी मदींच खंय तरी 8 दीस मातशें कितें सॉल्व जाल्लें कितें जाल्यार खबर ना, पूण परत आतां लास्ट 5-8 दीस जाले उदीक कंटिन्युअसली धोणांक तर आमकां ना. टँकर धाडटा, एकूच टँकर धाडटा ते सांजचे दनपारां 12 बी धाडटा. आनी तेच्या उपरांत आख्या गांवांत अर्दी 20-25 घरां पळय तांकां लास्ट बुधवार टँकर धाडलेले. आनी आयज सोमार आतां इतले 4-5 दीस जावन गेले कंटिन्युअस उदीक ना. आनी ते लोक कशें जगप तें म्हाका खबर ना. ह्या जगान कशें आहा उदीक लायट आनी हे इम्पॉर्टंट आहा आनी तेच आमकां अजून मेळना. आनी आमी झगडटा कित्याक लोक खंय पावले आनी आमी अजून उदकाकूच झगडटा. कितलींशीं वर्सां जालीं उदकाक लागून झगडत आहा. आमच्या लोकांची गोरवां आहा, बोकडां आहा आनी हे लोकांनी जगप कशें हें म्हाका तर कळना. आनी ह्या सगळ्या ऑथॉरिटीन कळपाक जाय की आमी कितें करता. आनी तेकोन 500 मिटराचेर आमकां डॅम आहा. डॅम उदीक आमकां खंयच्याच हितून उदीक मेळना. पिवपाचें खंयचें उदीक. आमी जे बोरींग आहा ते बोरींग ते कलम येयले त्या उदकाचें आमी आयज रांदला सकाळीं. आनी डेली आमी टेस्ट करता ते बोरिंगाचें उदीक पिवप की ना तेजें टेस्ट करून पळोवपाक जाय पिवपाक लायकीचें आसा काय ना तें. आनी मागीर हे लोकांक खावपाक दिवपाचें. आनी हांव गव्हर्मेंट आयज कोण ए आहलो तो आयज आमी येता म्हूण कळ्या बरोबर तो लिपलो. तो खंय तरी गेला खबर ना. आनी आपूण आतां फोन मारला येतलो जाल्यार आपूण 2 वरां पावचो ना म्हणटा. आयज सावरधाटीतले भुरगे ग्रामस्थ आमचे तेन्ना म्हाका जेन्ना वॉटर सप्लाय नांव येयल्लो टँकरीचे किंवा कन्सर्न इंजिनियराक मेळान मातशें धोणांचो उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व जाला म्हणून जाल्यार हांगा पळय जाल्यार 20-25 भुरगे आसा सावरधाटीत उदीक ना म्हणून. पूण हेच्या पयलीं जर समज तेंच्यांनी काल पयर किंवा सुद्दां उदक ना म्हणून हेंच्यांनी कोणाक म्हाका तरी दिसना आमदाराक सांगला किंवा एज अ ZP म्हणून म्हाका सांगला अशें. हांगा येयला तेन्ना दिलीपान म्हाका एक कॉपी दिल्ली आसा फाटली रेफरन्स नंबराची. तेचें कितें इंटिमेशन जालां म्हणून ताका लागला हांवें ते कन्सर्न इंजिनियरा कडेन उलोवन हांव पळयतां म्हणजे आमच्या लोकांचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक जाय म्हणून. आनी हे हांगा येयल्या उपरांत जेन्ना सांगता की 3 म्हयने उदक ना म्हणून अशें तरी शक्य ना. कित्याक आमचे कन्सर्न इंजिनियर आसा किंवा आमचे आमदार आसा हे बाकीचे जे राजकारण जर सायडीक सोडले एज अ ग्रामस्थ किंवा आमच्या लोकांचे आमचे लोक आसा तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाय ह्या दृश्टिकोनातून जर पळयले जाल्यार मॅक्झिमम फायले आमी मूव करता. इवन आतां करपाली सुद्दां देवळा कडेन टँकराची गरज पडली उदक शॉर्टेज आसा सो आमी रेगुलर टँकर वयता काय ना तें बी इंटिमेशन घेता. आनी हे जेन्ना 3 म्हयने प्रत्येक फावटी जेन्ना ते वाडोवन सांगता तेन्ना आमी त्या वार्डान सुद्दां भोंवलो. म्हाज्या घरा कडल्यान तो सादारण एक 5 ते 6 किलोमिटराचेर गांव आसा. हांव आमचो यशवंत आसा तेच्या कडेन हांव इंटिमेशन घेता. यशवंत ह्यो ग्रामस्थ आसा तो पंच ना एक्स पंच तो, पूण तेच्या कडल्यान हांवें इंटिमेशन सुद्दां घेवप चालू आसा. फक्त जे हाय डेन्सिटी म्हणजे हाय लेवलाचेर जी घरां आसा 4-5 घरांनी तेंचो उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व जावंक ना अजून. तेचो प्रयत्न चालू आसा. आनी गोवा गव्हर्मेंटाच्या माध्यमातून जर पळोवंक गेले कन्सर्न CMच्या किंवा कन्सर्न PWD मिनिस्टराच्या सगळे फायली स्वता आमचे जे इंजिनियर आसा कन्सर्न ऑफिसर आसा ते मुवमेंट करता. सो ऑन द स्पॉट आयज सांगले की फाल्यां प्रॉब्लम सॉल्व जावंक उदकाचो सेकंड कित्याक लायन घालपाक जाय कनेक्शन मारपाक जाय तांकां प्रोविजनल टँकराची अरेंजमेंट करूंक शकता.